लोक देवातान पयस गेला देखून हांगा म्हणटा न्ही एक पाडो आपल्या धन्याक वळखता एक गाडू आपली खावान वळखता पूण म्हजी परसा म्हाका तशें तुवें आनी हांवें जावचें न्ही देखून तूं ह्या जॉनाक तसलीच परिस्थिती खंय निनेवेंत आसतना जॉनाक परत्यान देव दुसरे फावटी सांगता पयल्या फावटी ताका सांगलें तो फळून धांवता ताचो प्रतिफळ कितें म्हणून तुमी जाणात वय तो तारून धरून तारशेताक वेताना दर्यांत वादळ उरता वादळा वरवीं हें वादळ कोणा वरवीं म्हणून त्या तारवांत आसलें सकड देवाक उलो मारतना सर्ती घालता ती सर्ती कोणाचेर पडटा तांणी कितें निर्णय घेतला कोणाका कारान ताका उखोल न्हू दर्यांत उडयचे ताका दर्यांत उडयतात तारशेसाक पावले तो बदलाक तो कितें करता दर्यांत पडिल्ल्याक मासो आनी त्या माश्याक देव सांगता वस आनी त्या नेनेवाच्या खंय वेळेर तडीर वोंक ताचे मदें कितले कश्ट ताका माशलेच्या पोटांत कितले दीस आसलो कशें बोगलां कोणना ताका उस्वास काडूंक माशलेच्या पोटांत आसा माशलें ताका गिळ्ळा वय मू ताका माशली खावंक जाताय ताका मांस खावंक जाताय माशलेन उदक पियेलां ताका उदक पिवंक जाताय असली परिस्थिती तुजी आनी म्हजी आमची जाता पूण जेन्ना तूं देवाचे उतर स्विकार करताय आमी वाचता आयच्या पयल्या वाचपांत अवस्व 3 वळी 1 ते 10 वयर कितें बरयलां जोना निनेवेंत आतां जोना निनेवेंत देवाचे उतर दुसरे फावटी ताका येता आयका सर्वेस्पराचें उतर दुसरे फावटी जोनाक पावलें उठ आनी निनेवेक परत्यान देव सांगता उठ आनी खंय वचूंक न्ही खंय वचूंक निनेवेक वचूंक कितले फावटी तुका आनी म्हाका आमकां देवान अशें सपनांत ती जागे लागी म्हणून उठ आनी वच पुना रोड म्हणून उठ आनी वच मागण्याक म्हणून न्ही साबार फावटी आमी सुकारे मारिल्ली साबार फावटी आतां ह्या कोरोना वरवीं ह्या कोविडा वरवीं साहित्यांक जायते कितें म्हणटात निबा मेळ्ळ्यात ऑनलायन म्हणून ह्या ऑनलायनीर वचून आज देवाचें उतर आयकोवचें मागणी आयकोवचें या कितें देवाक कितें मन वता तें करचें सोडलां ऑनलायनीर वचून आतां पुराय संवसारी मनीस जाला